घोषणा नहीं है। संदीप भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। संदीप भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। रोहन भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। रोहन भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारतीय जनता पार्टी का भारतीय जनता पार्टी का देवाक नमस्कार करून आयच्या कोपरा बैठकीक हांगा उपस्थित आमचे गांवचे सरपंच बाब स्वप्नील चोडणकर, तुमची वॉर्ड मेंबर बाय माथिल्दा गाबरू, देवस्थानचे अध्यक्ष बाब योगेंद्र तारी, आमचे जिल्हा पंचायत कॅन्डिडेट बाब संदीप साळगांवकर, तसेच आमचे पर्वरी मंडळाचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष बाब विनीत परब, हांगा आशिल्ले सगळे हेर मानेस्त, हांगा उपस्थित सगळे आमचे ह्या वाठारांतले ज्येश्ठ उपस्थित भाव आनी भयणीनो, सगळ्यांनी आपापले विचार मांडले. विल्लोशा येतकर परकीपण कांय ना आनी ताज्या खातीर हांगा ह्या पवित्र वास्तून बसतकर फुडलें हें देवूळ दिसतकर एक मनाक इतली शांती दिसता. आनी 2008-9 जी सुरवात केल्ली आनी आतां पळयतकर ह्या वाठारांतल्या जे देवस्थानच्यो कमिटी आयल्यो सगळ्या लोकांनी बरोबर वावुरले, तातूंत एक पवित्र स्थान योग्य तरेन देव मारुतीक जी जाय आशिल्लें तें घडोवन हाडलें. आनी एक बरो विचारान एक बरें देवूळ जंय आरत्यो भजन सगळें करता आसतना कमिटी आपलें काम बऱ्या अर्थान करता सगळ्या गांवांक घेवन. कमिटीक कितें कितें हेल्प जाय पडटा आमी सदोदीत काम करीत आसता बरोबर, आनी तातूंतल्यान एक गांवान एक पॉझिटिविटी येता. विल्लोशा म्हणटकर विल्लोश आनी मालीम. आनी कामाच्या बाबतीन डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीन हांव आज चड उलोवचो ना, कारण डेव्हलपमेंट जायत आसा. म्हाका याद जाता 2022च्या इलेक्शना पयलीं भुरग्यां बरोबर मिटींग जाली आनी भुरग्यांनी म्हणलें की आमकां 2 तरी हांगा जॉब जाय म्हणून. म्हाका दिसता ह्या लास्ट 3-4 वर्सां जॉबाचे जाता इतले आमी सॉर्ट आवट केले, डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीन सॉर्ट आवट केले, बाकीचे खंयचे विशय आसा ते सॉर्ट आवट केले. आनी आज तुमकां सांगपाक आनंद जाता की आमचे खूब जाणांच्या लोकांच्यो केसी कोर्टान चल्ल्या घरा खातीर, सनदा खातीर. आपले घर आसा पूण आपली वास्तू रेग्युलरायज जायना आनी इतली फावटी मारून आदोगाद जोडटा आनी फुडल्यो तारख्यो मेळटा. ते पयलीं पिक्चरान तारीख पे तारीख म्हणजे तारीख पे तारीख जे जाताले ती कळ ह्या सरकारान म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंत समजून घेतली आनी म्हजें घर येवजण काडली. ह्या म्हजें घर येवजण काडटकर सगळे कुमुदात घर, गव्हर्मेंटाच्या हातूंतल्यान जाग्यार घर, CRZान घर, सगळ्यो एरियेंतले हातून सोल्युशन काडलें आनी म्हजें घर स्वताचें म्हजें जावचें हाका सोल्युशन आमी आज फुडें घेवन फुडें सरिल्ले आसा. जेन्ना ही बील असेंब्लीन पास जालें तेन्ना काँग्रेसच्या लोकांनी आनी ऑपोजिशनांनी हें बील पिनलें असेंब्लीन. हें असेंब्लीन बील पिनलें तें पिनलें, हें जालें नाकाच आमकां. तांकां भंय आशिल्लो की जी टांगती तलवार आमच्या गोंयकारांचेर आसा, हें बील पास जातकर स्वताची वास्तू जाली जाल्यार धमकी दिवन काय वोट पडचें ना म्हणून. आनी एखादी ताच्या खातीर तांणी ते असेंब्लींतल्यान भायर सरले, पूण आमी सगळ्यांनी संघटीत रावन अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत तें बील पास केलें आनी म्हजें घर ही येवजण चालूक लागली. आज म्हजे घराच्या स्किमीच्या अंडर खूब जाणांनी एप्लिकेशनां घाली, खूब जाण एप्लिकेशन घालीत आसा. आनी तुमच्या कडेन उलो मारता की तुमी कोणें घालूं ना जाल्यार बेगीन घाला, की 6 म्हयन्याची सवलत दिल्ली आसा, जातूंतल्यान तुमी हें काम केलें जाल्यार आमचें पूर्ण ऑफिस तुमकां साथ दिवन हें काम कंप्लीट करून तुमचे घराचो विशय इतल्या वर्सांचो सॉर्ट आवट करपाचो सुरवात जी केल्ली आसा ती कंप्लीट करुया म्हणून. हांगा येतकर एक विचार मांडीन दिसता की देवस्थानच्या हातून हो जागो सरकारी आनी जागो सरकारी आसून योगेन, कमिटी मेंबर गौरी, सगळे आमचे युवा, सागर, विकास सगळ्यांनी एक हातून आयले आनी म्हणपाक लागले की जागो जर देवूळ आसलो जाल्यार देवूळ हो सरकाराच्या जाग्यान आसा, आमच्या जाग्यान ना. आनी जाता जाल्यार सरकारा कडल्यान हो जागो आमकां हाडून आमच्या नांवार कर म्हणून. आज तुमकां सांगपाक खूब आनंद जाता की हो जागो सरकारा तर्फे पर्यटन खात्यान आनी पर्यटन खात्यांतल्यान सरकारा तर्फे देवस्थानाच्या नांवान करपाची ऑलरेडी सुरवात जाल्ली आसा. 2026 जशें नवें वर्स येता हो जागो देवस्थानच्या नांवार करून
सुपूर्द केलो जाल्यार देवस्थानाक ही सगळी वास्तू आपल्या नांवाच्या अंडर आसतली. आनी हे परिश्रम आतांची कमिटी पयलींची कमिटी सगळ्यांनी बरोबर घालून केल्ली आसा. सांगपाचो उद्देश एकूच की तें जाय तें करपाक जाय. फाटीं स्वदेश दर्शना खातीर काही लोकांनी आपले विचार मांडले, आमी तो स्थगीत दवरलो. ताजेरूय आमी फुडें व्हेलें ना, कारण लोकांची मनोगत वेगळी आशिल्ली. आनी एकादें जेन्ना जेन्ना हें जाता फुडें व्हरता तेन्ना संघटीत जावन हांव झेडपी सरपंच पंचायत बरोबर काम करता. 4 टर्म गोपेशान बरें काम केलें, कविता बाबीन 5 वर्सां बरें काम केलें. आनी खंयच तांणी कमी करूंक दिलें ना. ते देवस्थान आसूं, चर्च आसूं, बाकीचे विचार आसूं, समाजा खातीर जावं, सगळ्या कडेन आपलें काम करून दिलें. जेन्ना हो टर्म आयलो तेन्ना म्हाका गोपेशान सांगलें की ह्या टर्माक आपल्याक मातशें आमकां रावपाचें ना, कारण आपलें हेल्थ बरें ना आनी हेल्थाच्या रिजन्साचेर आपल्याक सद्या आपल्याक आपूण फुडें आनी कॉन्टेस्ट करूंक सोदना म्हणून. त्या टायमार संदीपाचें नांव फुडें व्हेलें आनी संदीपाक कॅन्डिडेट म्हणून भारतीय जनता पार्टीन नेमलो. आज संदीप आपले साल्वादोर दिवून 4 टर्म काडून आमी झेडपी कॅन्डिडेटाक जेन्ना फुडें काडटा तेन्ना आज विचार आसा की पेन दी फ्रांक मतदारसंघ म्हणजे साल्वादोर दिवून पंचायत आनी पेन दी फ्रांक पंचायत जवळ जवळ 20 वॉर्ड येतात. 20 वॉर्ड 15 दीस झेडपीच्या इलेक्शनान कशें जातलें काय म्हणून. आनी ताज्या खातीर आमी म्हणलें की हावस टू हावस जमता तें करुया, पूण एक कोपरा बैठक घेवया ज्या माध्यमांतल्यान आमच्या लोकां कडल्यान, आमच्या लोकांतल्यान, आमच्या बूथ कमिटींतल्यान, आमच्या युवा कडल्यान, आमच्या ग्रामस्थां कडल्यान सगळ्यां कडेन पावनी आनी एक मत आसूनी ज्या एक मतान आमी रावल्या. एकदां गांवांत गेलो की थोड्यो गजाल्यो कोण खंय नासता पूण तांकां खंय तरी दिसता आमी हाताक मारचो आनी कोणाक मारचो. कोण गोंयकारपणाचें उलयता अशें की कोणाक हांगा बशिल्ल्यांक गोंयकारपणाचें पडिल्लेंच ना कशें. सगळ्यांक भावना खबर आसा, पूण एक विचारान वतले जाल्यार संघटीत रावप हें खूब इम्पॉर्टंट. आज राधिका भाभी आमचे बरोबर आसपाची आशिल्ली, पूण आज आमचे नितिनाचे बाबाचें वडिलांचें निधन जालें आनी ताज्या खातीर तिणें सकाळीं लागली आज एक अकस्मात हें जालें आनी काल गोपालाचें 1 वर्स जालां आनी आज ताच्या भावाचें निधन जालें. आनी आज आमी मिटिंगूय कॅन्सल करूंक सोदताले, पूण टायमाची पाबंदी आनी बाकीचें सगळें ऑर्गनायज जाल्ल्याक एक दीस फुडें गेलो परत येवकूय मेळना. शेळी विचार केलो, गाबरू कडेन उलयले, बाकीच्यां कडेन उलयले, तुमच्या युवकां कडेन उलयले आनी डिसायड केलें की बाबा एक मिटींग घेवन विचार मांडून फुडें या, कारण नाल्यार परत टायम मेळना जाल्यार परत पावचें ना. कित्याक 12 ते 14 दिसूच उरल्या इलेक्शनाक. आज जाली 6, 17 तारखेक कॅम्पेन बंद, 20 तारखेक इलेक्शन आनी 20 तारखेक इलेक्शन आयलो अंदू शेनवारा. 19 आमचो लिबरेशन डे, सुटी, भुरग्यांक सुटी, सगळ्यांक सुटी, ती 19 तारीख गोंय लिबरेट जाल्लें. सो शुक्रार शेनवार सुटी आशिल्ल्याक आनी आयतार सुटी आशिल्ल्याक खूब जाणांचे विचार आसतले की कोण टोर्नामेंट करया, कोण टोर्नामेंटाक भाग घेवया, कोण पिकनीक करया, कोण हॉलिडे घेया, की 3 दीस सगळी सुटी. तुमच्या कडेन उलो मारता की हें इलेक्शन संदीपाचें जिखपाचें न्हय. संदीप जिखतलोच तुमच्या आशिर्वादान, तुमच्या तेक्यान. रुबेर्त अंकल थंयच्यान हेवटेंतल्यान तुमी फुडें मालीम, गाबरू, आमचे हांगाचे सगळे भुरगे सगळे पळयले जाल्यार जीत निश्चित आसा. पूण ह्या विल्लोसच्या बुथार ह्या वॉर्डान बऱ्या तरेन लीड मारली जाल्यार मनाक एक सॅटिस्फॅक्शन येतलें, मनाक एक बरें दिसतलें की ज्या तरेन आमी इतलीं वर्सां बरोबर संघटीत काम करता ताजी एक तुमी कौल आमकां सगळ्यांक दिलो म्हणून. आनी ते कौल दिता तीच आमकां शक्ती आनी ते फुडें वचपाक आमकांय प्रोत्साहन मेळटा फुडलीं कामां करपाक. कामां बाबतींत कामां जायत वतलीं. इम्पॉर्टंट आसा बरोबर रावप. आमी झगडुया, आमी मोग दाखोवया, आमी सगळें करुया, पूण बरोबर रावया. 5 दिसांक कोण तरी येतली व्हंकल पावणी, दाखयतली आमी आसात म्हणून आनी मागीर नाच. फाटीं 2022 आयिल्ले, मागीर दिश्टी पडले कोण तरी दिश्टी पडलो, कोण बऱ्या वायटाक आयलो, कोण ना. आतां परत येतले तेन्ना ती वाट तांची खंयची ती तुमी सांगपाक जाय, कारण तेन्नाच आमकां दिसता की आमी एक बरोबर एक टीम कशी आसा म्हणून. आयच्या दिसाक संदीपा खातीर आमी झेडपी इलेक्शना खातीर भारतीय जनता पार्टी खातीर तुमच्या कडेन आयिल्ले आसात आनी तुमी सगळे जाण संघटीत रावन संदीपाक आनी आमकां सगळ्यांक आशिर्वाद दितले अशी आशा बाळगिता. आशा बाळगू काय खात्री बाळगू? आशा बाळगू काय खात्री बाळगू? खात्री. आशा ती आशा भोसले ती न्ही. हात वयर काडात, दोन्ही हात वयर काडात. असोच तुमचो मोग आसूं, असोच तेंको आसूं. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. धन्यवाद. जय हिंद, जय गोमंतक.
रायाक तसे देव थोटेश्वराक नमस्कार करून आजच्या कॉर्नर मिटिंगेक आमचे सगळ्यांचे लाडके आणि प्रिय असे आमचे परवरी मतदारसंघाचे आमदार आणि गोंय राज्याचे टुरिझम मंत्री बाब रोहन अशोक खंवटे हे खास करून आजच्या कॉर्नर मिटिंगेक हांगा आमच्या मदीं उपस्थित आसा. तसेच आमच्या मदीं आमच्या पेन्ना दिफ्रांग पंचायतीचे सरपंच आणि म्हजो मित्र बाब स्वप्नील चोडणकर यांची ह्या कॉर्नर मिटिंगेक उपस्थिती आसा. तसेच भारतीय जनता पार्टीचे परवरी मंडळाचे ब्लॉक अध्यक्ष बाब विनीत परब हे ह्या मिटिंगेक हजर आसा. तसेच तुमची हांगासरली पंचायत मेंबर माटिल्डा मार्टीन यांची उपस्थिती. तसेच त्यांचो मिस्टर आणि पयलींचो पंचायत मेंबर गाब्रियल वाज यांची उपस्थिती ह्या मिटिंगेक आसा. तसेच ह्या देवस्थानाचे अध्यक्ष योगेंद्र तारी, वेस्ट तारी न्ही, योगेंद्र तारी म्हजो मित्र त्यांची उपस्थिती आसा. तसेच आमची सिनियर आणि ज्येष्ठ भागिरथी मॅडम त्यांची उपस्थिती आसा. तसोच पेन्ना दिफ्रांग पंचायतीचो पंचायत मेंबर नारायण नायक आणि तसोच आमचो साल्वादोर दमून पंचायतीचो पंच मेंबर दत्तराम रेडकर हे सुद्धा ह्या मिटिंगेक उपस्थित आसा. तसोच आमचो गौरेश त्यांची उपस्थिती. आज सांगपाचें म्हटल्यार म्हजो परिचय ऑलरेडी स्वप्निलान बरे भाशेन दिल्लो आसा आणि तुमी जाणा 2007 ते 2025 ह्या आज पर्यंत साल्वादोर दमून पंचायतीर पंच म्हणून निवडून येता आणि 2 टर्म सरपंच म्हणून काम केले. बरेचशे पॉलिटिकल लायफ पॉलिटिक्सान गेले आणि रोहन भाई सारको आमदार वांगडा मेळ्ळो आणि बरेचशे काम जे साल्वादोर दमून सरपंच म्हणून जेन्ना हांवें बसलो खुर्चेर आणि पंच म्हणून हांवें जेन्ना काम केलें, बरेचशे काम त्यांच्या मार्गदर्शना सकयल आणि त्यांच्या सपोर्टान खुबशे काम साल्वादोर दमूंदान करपाची संदी म्हाका मेळ्ळी. हे काम करता आसतनाच खुबशे जाणांचे विचार आयले की तुमी झेडपीक वच म्हणून. आणि आमचो पयलींचो जिल्हा पंचायत अध्यक्ष जिल्हा पंचायत मेंबर उपेश नायक त्यांच्यानी त्यांचे विचार रोहन भाई कडेन मांडलेले की आपूण हे फावट हेल्थ इश्यू असल्या कारणान आपूण बसोंक शकना म्हणून. तेन्ना आमच्या सगळ्या पंच मेंबरां कडेन डिस्कशन जेन्ना जालें तेंच्यांनी केलें तेन्ना एकूच नांव म्हाजें आयलें सगळे पापा बी सगळे डिस्कशनाक आसतना की जर रुपेश भाई बसना जाल्यार संदीपाक चान्स दिवचो म्हणून. आणि हांव हॅप्पी आसा की म्हजें काम पळोवन रोहन भाईन आणि भारतीय जनता पार्टीन आणि भारतीय जनता पार्टीच्या लिडर्सांनी आणि म्हज्या सगळ्या वांगड्यांनी हे म्हजें नांव सजेस्ट केल्लें आसा. त्या बद्दल हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आणि ज्या तरेन तेंच्यांनी म्हजें नांव सजेस्ट केलां तेंचो विश्वास जो आसा म्हजेर जो काम करपाचो तो खंय जावं कमी पडोंक दिवचो ना. कारण म्हाजो स्वभावूय तसोच आसा. म्हाका काम करना जाल्यार म्हाका झम पडना. म्हाका काम करिना जाल्यार म्हाका दिसता म्हजो एक दीस पिड्ड्यार जालो कसो, म्हाका टेन्शन जाता आणि हांव बेकार म्हणटा तो बसोंक शकना. हांव लायफान म्हणटा तो केन्ना बेकार बसोंक ना. फाटल्या मिटिंगेन उलयलो आणि आयजूय हांव उलयतां जे जिल्हा पंचायतीनसून जे कितें म्हाका फंड एक जिल्हा पंचायत मेंबराक जो मेळटा तो प्रत्येक वॉर्ड मेंबराक कॉन्फिडन्सान घेवन बाईच्या सपोर्टान तो खंय खंयच्या वॉर्डार कसो युटिलायज करूंक जाय तो बऱ्या भाशेन बऱ्या कामा खातीर युटिलायज जातलो. तेतून खंयच स्वार्थ आसचो ना. हांव जो आयज पॉलिटिक्सान फुडें सरलेलो आसा जावं पंचायतीक जावं जिल्हा पंचायतीक जावं हांवें केन्ना स्वार्थ म्हणटा तो पळोवंक ना. आणि हेचें कारण म्हणटा तें आयज म्हाका जिल्हा पंचायतीची तिकेट सगळ्यांनी मेळोवन दिल्ली आसा. तेन्ना चड टायम घेयना. योगेन तारी आसा जिल्हा पंचायतीसून जावं म्हाजे कडसून जर कितें जावं बाईचो सपोर्ट आसा आशिर्वाद आसा तेंच्यांनी आयज परवरीन भरपूर डेव्हलपमेंट केल्लेलें आसा. आणि हे दिसताय खंय देवस्थानाचें जर कितें काम करचें पडटा जाल्यार म्हजो तेंको सदीत आसतलो. तेतून हे तुमकां हांगा तुमच्या मंडपान रावन उतार दिता. जायते डेव्हलपमेंट जाला. आमकांय दिसता आमच्या साल्वादोर दमूंदान आनीकूय डेव्हलपमेंट जावंक जाय. पण काही जाग्यार अशें आसता की लोकांचोय सपोर्ट जाय पडटा. काही बऱ्या कामांक सुद्दां लोक विरोध करता. आमच्या साल्वादोर दमूंदान एक बरो प्रोजेक्ट रोहन भाईन हाडलेलो आहा स्वदेश दर्शन 0.2.0 हो एक बऱ्यांतलो बरो प्रोजेक्ट. हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट हो साल्वादोर दमूंदान हाडलेलो. त्याच्या बद्दल ते सांगतले. पूण असो प्रोजेक्ट सुद्दां
आयज थंयचे कांय असंतुश्ट लोक आसा. मयुराक खबर आसा, मयूर सालयचो, तो मुद्दाम हांगा मिटिंगेक येयला. पूण जर गांवा खातीर बरो प्रोजेक्ट आसा जाल्यार तो करपाक जाय, आनी गांवा खातीर जर तो हानिकारक आसा जाल्यार तो करपाचो न्ही. तो मागीर आमदारान हाडू, झेडपीन हाडू, सरपंचान हाडू, कोणीय हाडू, पण ते पयलीं पळोवपाक जाय. लोकांक ते प्रेजेंटेशन दाखोवपाक रेडी आसा, पण काही लोक थंय हें करता, पॉलिटिक्स करता. आतां पॉलिटिक्स झेडपीच्या हितून ते दिसोनूय येतले, पॉलिटिक्स करता. कारण हे पयलीं पळोवपाक जाय. डेव्हलपमेंट म्हणटा ते जावपाकूच जाय वेळा प्रमाणे आनी काळा प्रमाणे म्हणटा तशे बदल हो जावपाक जाय. आमी पयलींचेच घेवन बसले म्हणून जायना. आयज सगळ्यां कडेन गाडयो आहा, रस्त्याचें रुंदीकरण जावपाक जाय, कितलें ट्राफीक जाता हें आमी पळयता. ते सगळें करतलो जाल्यार लोकांचोय सपोर्ट आसपाक जाय. एक आमदार, झेडपी जावं सरपंच करूं शकना. आनी म्हाका एक खोशी आसा की आमचें जें पर्वरीन डेव्हलपमेंट जालां ताका एक 5% जर लोक सोडले जाल्यार 95% लोकांचो फूल सपोर्ट आसा. म्हणून तर आज सबंद पर्वरीन येदे व्हडले डेव्हलपमेंट पळोवपाक मेळटा. हांव भाशण सोंपयता आसतना एकूच सांगता, रोहन भाईच्या फाटोफाट इतलीं वर्सां आमी 2008 पर्यंत काम केलां, निस्वार्थपणे काम केल्लें आसा. आनी हेच्या फुडें जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून तुमी म्हाका निवडून दितले ही खात्री आसा. तेन्ना त्याच्या बरोबर फाटल्यान रावन सगळ्या पंचायत मेंबरांक, सरपंचाक बरोबर घेवन योग्य दिशेन हांव झेडपी मेंबर म्हणून निवडून येयल्या उपरांत काम करतलो. आनी हाऊस टू हाऊस कॅम्पेनींग म्हजी चालू आसा. वेळ खूब कमी आसा. साल्वादोर द मुंदान चालू केल्ली आसा, थोडी कडेन पेन्ना दी फ्रांकानूय खंय खंय वचप येवप चालू आसा. पण जर टायम मेळ्ळो ना, टायम मेळ्ळो जाल्यार हांव अवश्य घरा पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करतलो. पण टायम जर मेळ्ळो ना जाल्यार कोणी रागार जावचें न्ही. संदीप साळगांवकर इलेक्शनाक रावला, भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट म्हणून रावला, रोहन भाईचो कॅन्डिडेट म्हणून रावला, आनी तुमच्या सबंद पेन्ना दी फ्रांक पंचायतीच्या सरपंचाचो पण मेंबराचो म्हणून कॅन्डिडेट म्हणून रावला. तेन्ना खंयच राग धरी नासतना पावोंक ना. म्हणून सगळ्यांनी 20 तारीख जे इलेक्शन आसा सगळ्यांनी भायर सरून आपले मोलादीक वोट भारतीय जनता पार्टीक आनी संदीप साळगांवकराक आनी रोहन भाईक आनी सबंद पंचायत मंडळाक दिवचे. आनी फुडले झेडपी पंचायतीसान जें कितें काम आहा तें करून घेवचें अशें मागता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं सगळ्यांक. तुमच्या देवस्थानाचो अध्यक्ष तारीबाब, तसेच उपस्थित असलेले साल्वादोर मुंजे रेडकर, तसेच उपस्थित असलेले आदली सरपंच मिसेस वलवयकर, तसेच उपस्थित असलेले सगळे मानेस्त, तसेच ग्रामस्थ, तसेच प्रिंट मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, खूब बरें दिसता की आयज ही कॉर्नर मिटिंगेक खुबशे आयज ग्रामस्थ तसेच सगळेच बीजेपीचे कार्यकर्ते उपस्थित आसा. 20 तारखेक इलेक्शन आसा तेन्ना तुमी सगळे जाणांनी आवर्जून रावचे अशी अपेक्षा आसा. तशेंच तुमकां संदीप साळगांवराच्या बाबतींत चड सांगपाची कांय गरज ना. 2007 ते टील डेट 4 टर्म तो पंच म्हणून साल्वादोर द मून पंचायतींत आसा. तशेंच 2 टर्म तो सरपंच म्हणून थंय बऱ्यापैकी ताणें काम केल्लेलें आसा. आनी सोशल वर्क ताणें पयलीं पासून आयज पर्यंत तो सोशल वर्क तेजें चालूच आसा. तशेंच तुमकां खबर आसतली की तो एक क्रिकेटपट्टू सुद्दां आसा. जेन्ना जेन्ना लोक तेजे कडेन केन्ना डोनेशनाक वचो कितें वचो केन्नाच तेजे हात फाटी सरलेले ना. सदांच अशें उत्कृश्ट अशें व्यक्तिमत्व अशें आयज संदीप भाई ते कोणाक ना म्हणूंक ना, केन्ना खाली हात ताणें धाडूंक ना. तेन्ना हे फावटी निवडून येतलो हितून कांय दुबाव ना. कित्याक सगलो तेंको हाजो जो माननीय मंत्री आसा आमचो, जो लाडको आसा रोहन सराचो तेंको आयज, तसोच बीजेपीचो फूल तेंको आयज संदीप भाईक आसा. तेन्ना आमी आयज एक दाखोवन दिवंक जाय की जेन्ना झेडपी इलेक्शन जाता तेन्ना मॅक्झिमम जी लीड आसा, जी घाबरून आमकां सांगल्या वॉर्ड नंबर 4च्यान तो हे फावटी दितलो म्हणून, तेन्ना मॅक्झिमम लीड आमी ही झेडपीक आमी ह्या वॉर्डांच्यान दिवया. आनी 2012 सातत्यान रोहन सरान ह्या पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम केल्लेलें आसा. आनी केन्नाच तेणें सुद्दां केन्नाच कोणाक ना म्हणूंक ना. जे डेव्हलपमेंटाचें काम आसूं किंवा तेणें कोणाक जेवपाक लावपाचें काम आसूं
जे बऱ्यापैकी आयज माननीय मंत्र्यान आयज आमकां केल्लेले आसा. आनी जे प्रोजेक्ट येता, जे गांवकारांक नाका ते तेणे प्रोजेक्ट केन्नाच फुडें व्हेलेले ना. आनी सदांच सगळे लोक आमचे रोहन सराच्या फाटल्यान रावता आनी बऱ्यापैकी कामां तो आयज ह्या वाठारांत पर्वच्या वाठारांत करून घेता. तेज्या खातीर आमी येता त्या जी 20 तारखेक जी निवडणूक आसा तितून भरघोस मतांनी दिवया मरे आमी संदीपाक मॅक्झिमम लीड. कितें आवाज तरी एक काय करूया मरे, कांयच ना. मॅक्झिमम लीड आमी संदीप भाईक ह्या वाठारांच्यान तुमी दितले अशी आशा बाळगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. कितें